चौगा जाणांचे फोटो दाखोवन हांवें व्हिडिओ केलो आनी हांवें काँग्रेस कित्याक सोडली ते सादारणपणान सांगलें। कोणी तरी दोगा तिगा जाणांनी चोरांनी फटिंगांनी म्हाका कॉमेंट्स मारला मनोहर पर्रीकाराचें नांव घेवं नाका म्हणून। अरे बाबा, मनोहर पर्रीकाराचें हांवें वायट हेतून नांव घेवंक ना, हांवें अजिबात वायट हेतून नांव घेवंक ना। तुका ते कोण पळय आसा तिगा चौगा जाणां म्हाका तांकां सांगीन दिसता तुमकां इतलो जर अभिनव ना त्या साखळेच्या बंटीन ते मनोहर पर्रीकर म्हणून जे मोपा एअरपोर्टार नांव दवरता म्हणून जे फामाद केल्ले ते कित्याक दवरूंक ना म्हणून विचार मरे मेल्यानो ते विचारपाक जायना। इतलो अभिमान आसल्या हांवें व्हिडिओ केला 3-4 फावटी केला मनोहर पर्रीकराच्या नांवाचो उद्ध्वस्त करतात हे म्हणून। त्यांचे बॅनरां लागता, पयलीं मनोहर पर्री लागतालो, श्रीपाद भाऊ लागतालो, तानावडे लागतालो, तो कोण तो एक MP आसलेलो तो लागता, त्याचो फोटो लागतालो। आता बंटीचो एकट्याचोच लागता, एक दिल्लीचो बंटी आणि एक गोवाचो बंटी, 2 बंटी लागता आणि भितूरल्यान कोण बबली साखळीची बबली कळ्ळें तुमकां ते लागता। तुमकां इतली हिम्मत ना। आज गोंयभर तुम्ही रेड लायट एरिया काढली म्हणटा बरी गजाल, पण आज गोंयभर रेड लायट एरिया जाल्ली आहा। विचारपाक तपासतात आहा, कलांगूट वचून पळया, बागान वचून पळया, व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी वचून पळया कितें चल्लां ते स्टेशनूय पळया, ते पणजे रस्त्यार पळया, राजधानी सगळी काबार केली ते पळया। गोंयाचे नंबर नाक कापपा सारखे, गोंय नंबर 1 रेपाक लागून नंबर 1 आणि खंयच्याच स्टेटीन इतले रेप जाता तितले गोंयान जाता तेन्ना नाक कापले ना रे मेल्यानो तुमचे। म्हाका कॉमेंट्स मागता, तुमकां मरे गरज ना न्हू म्हाजो व्हिडिओ पळोवपाचो, पळय नाका। हांव मनोहर पर्रीकराचो केन्नाच वायट तो म्हाजो खरें म्हणत जाल्यार तो म्हाज्या विरोधाचो, पण हांवें तेजे प्रत्येक बरें तुमच्या पार्टीच्या लोकांनी BJPच्या पार्टीच्या लोकांनी सुद्दां आज पर्यंत ताका लागून म्हटलें ना कित्याक तेजें नांव दवरिना कोण हो मनोहर कोण आजगांवकर फट्टे कट्टे कोण हो कित्याक मनोहर पर्रीकराचें नांव दवरिना। आसा ह्या 3-4 जाणांनी कोणें म्हाका तुज्या ह्या पॉलिटिक्सान तेजें नांव कित्याक घेता गो म्हणून कोण पळय म्हाका कॉमेंट्स बरयला ताका लागून सांगता। आसा तुमकां हिम्मत ताका बापायचें जाल्यार मनोहर पर्रीकर म्हणून घालून तुमी दाखया। बसा थंय उपाच्यान, हांव येता तुमच्या वांगडा। अरे हांवें फाटल्या दिसांनी दिवाळीचे आणि चवथीचे बॅनर घातले, बबलीन साखळेच्या बबलीन आपलो एकट्याचोच फोटो लायलो आणि दिल्लीच्या बबलीचो लायलो। हांवें म्हटलें हळू मनोहर पर्रीकराचें नांव काडून भायर उडयता म्हणून। श्रीपाद खंय गेलो काय म्हणून, मनोहर खंय गेलो, तेंडुलकर हो तो आमचो तानावडे खंय गेलो, तेंचे पयलीं येताले अध्यक्ष खंय गेलो, तेंचे कोणा ते विचारपाक जायना। म्हाज्या हेजेर कॉमेंट्स मारता, इतले तुमच्या मनान कुसला मेल्यानो हांव गोंयांक लागून कितें काम करता ते खंय तुमकां उजो लागला। अरे कित्याक उजो लावन घेता रे, माझे दुस्मान सुद्धा झालो न्हू जाल्यार त्याने जर बरें काम केलां न्हू हांवें सदांच तेजी तोखणाय केल्या। कित्याक हांव एक खरेंच सोशल वर्कर, तुमच्या सारखे चोमडे न्हू हांव, चमचे न्हू हांव, पयशे घेवन कमेंट मारता हांव मारता आनी ते बी कितें डुप्लिकेट कार्डां करून रे फेक येवन म्हाज्या हेचेर मारता कित्याक कापासतात ना सांगून दवरता। नाका जाल्यार कॉमेंट्स म्हाका घालूं नाका। हांवें कोणाच्या भाटांतले न्हू उखलून हाडून खावंक ना, कोणा कडेन मागून खाल्ला जायत, उखलून हाडून कोणाचें खावंक ना। उगडास दवर, परत म्हाका कॉमेंट्स असले नाका जाल्ले घालूं नाका आनी म्हाज्या फेसबुकार म्हाज्या हेचेर येवं नाका। कित्याक म्हाजो चॅनल चलता पळय चलो न्ही, म्हाका अपेक्षा ना, म्हाका फक्त लोकांक मार्गदर्शन करपाचें आहा आनी ते लोकांक मार्गदर्शन करून लोकांक बरें कितें तें गोंया बद्दल कितें वायट जालां तें दाखोवपाचें आसा। तुमच्या सारक्या चमच्या वांगडा उलोवपाचें ना। हांव मुद्दम सांगूंक येला कित्याक 3-4 जाणांनी तुमी तें घातलें तुमकां हांवें तेणें बरें केलें, हय बरें केलें हांव करना, पूण आज गोंयान जें चल्लां हांवें तेन्नाच म्हटलेलें ताका जबाबदार तुमीच आसतले म्हणून, तेन्नाच म्हटलेलें। कित्याक आज आमकां नांवूय पडलें, खंयच्या स्टेटीन इतलो रेप जायना तितलो गोंयान रावता। खंय मेल्ले रे तुमी, खंय मेले? आसा हिम्मत तुमकां जाल्यार ते कोण रेप करूंक भोंवता हांगासर खंय काय पयर आजूच मरे मेळे दिश्टी पडले आमकां त्या भुरग्याक इस्कॉलानसून येयले मोलेस्ट कोणें लोकांनी ताका मारलो मागीर। खंय न्हिदतात तुमी, हें करपाक तुमकां जायना, म्हाका कमेंट्स मारूंक भोंवतात। हे रे चेडवांक पळया कशे कशे पिनतात ते, कॉलेजीच्या भायल्यान वचून उबे रावा, ते जांगोडी कांगोडी ते कितें खातात पळय, ड्रग्स बी घेता, तांकां पळया वचोन हे ड्रग्स बी कोण विकता, हे तुमचेच सयरे विकता आनी तुमकां म्हाजेर कॉमेंट्स मारूंक धाडटा। ते गांजोडी बिंजोडी बंद करा मरे। मनोहर पर्रीकराच्या अक्षरशः ह्या बबलीन नांव पिड्ड्यार केलें वयरसून। हांवें ते सुद्दां व्हिडिओ केला, म्हाजें खरेंच हें आसा जाल्यार व्हिडिओ पळया। कशें म्हटलां हांवें की मनोहर पर्रीकरान जें केलां ह्या बबलीन सगळें वयरसून बसोन रडटा आसतलो खंय आपूण चुकलो आनी एका खुर्ची दिली म्हणून। तुमकां ताका विचारपाक जायना, ताका वयर काडपाक म्हाजेर कॉमेंट्स घालता। हे रे आसा हिम्मत, यो फुड्यान आनी उलय। गोंयान खंय खंय कितें कितें पाड पडला पळय हांव सांगता तुमकां बेश्टेच बसून। हांव मनोहर पर्रीकराचो म्हाजो ओपोजिशन तो, पण हांवें तेजें केन्नाच वायट चिंतोंक ना। म्हाका फोटो तेजो लावंक ना म्हणून म्हाका वायट दिसलें, मनोहर पर्रीकराचें नांव बरोवंक ना म्हणून म्हाका वायट दिसलें। आज मनोहर पर्रीकराक सामको गायब केल्ल्या भशेन दिसता। इतली अक्कल आसा जाल्यार मनोहर पर्रीकराचें नांव मोपा बरया
हांवूय अभिमानान हे जातले की जमक जाय म्हणून. तो आजगावकर बाब म्हणटा हांव तो मनोहर आनी एकटो कोण म्हणटा हांव तो मनोहर. असले करून दवरला हेणे. हो सगळे आपले आपले बंटीच्याच नांवाचे सगळे जमक जाय अशें चिंता. कित्याक तुमच्या सारके चमचे आहा न्हू रे तेज्या वांगडा म्हणून पाड पडला. तेणें गोंय राखलेलें. तो गोंयान काम करपाक फुडें सरलो मनोहर पर्रीकर आनी तेणें तो फावंडर श्रीपाद फावंडर तो फावंडर तुमी तेका काडून गुड्ड्याक मारलो. आज फोटो येयना तुमी घालिना म्हणून एक दीस तरी उलयले रे हय. वचून विचारले ऑफिसान बीजेपीच्या की कित्याक तुमी तेजे फोटो घालिना म्हणून. ताराक कमेंट्स मारून गेल्या. लज नासलेले मेल्ले तुमी. म्हाका म्हाज्या वाटेक मरे वचनाका. हांव कितें पळय आसता निस्वार्थ काम करता आनी म्हाका तुमकांय वायट म्हणपाचें ना. पण तुमी सांगलें तें बरें केलें की म्हाका खंय तरी हे पळय अशें उलोवपाक आनी चान्स दिलो तुमी. तुमकां जर म्हाजो व्हिडिओ पळोवपाक आवडना तोंड बंद करा, मोबायल स्विच ऑफ करा आनी ते डान्स पान्स कितें पळय दिसता ते पळया. म्हाका तुमचें पडोन वचोंक ना. खुबशे न्यूजवाले आहा तांकांय बी बरेच चिमटे येता कित्याक तेंच्या परस म्हाका चड व्ह्यू मेळटा न्हू म्हणून हळूच म्हाजो कितें बरो न्यूज आसले काडटात आनी आपल्या हितून घालतात निर्लज्ज कशें उगडास दवर. हांव तांकांय बी काय म्हणना काला लोकांक कळटुकूच जालें. तारा कितें म्हणटा तें कळटुकूच जालें. म्हाज्या फाटीक लागपाची गरज ना. आनी मनोहर पर्रीकाराचें नांव खरेंच आज मोपा एअरपोर्टार नांव तेजें पडोंक जाय. गोंयांत तेणें सांगलेलें बायणां तेणें काडलेलें पण आज गोंयभर रेप वाडले, धंदे वाडले. खंयसून चोडवां येवन पळय हांगासर कितें कितें करता. कित्याक तुमीच वचपी न्हू ते म्हणून ते तुमी उलयचे ना. गोंयभर तमाशो केल्लो आहा. ते केसनून पळय कोलवा पळय व्हडले व्हडले स्टारान मस्साचे आनी कस्साच चल्ल्या मरे. तुमी थंय राखणदार म्हणून वयतात म्हणून तुमी उलयना. तेणें काबार केल्ले तुमी शिजयले आतां आनी वाडयले तुमी. ते तुमीच ते उगडास दवर. हेच ते कोण असले चमचे आहा पळय आनी मागीर कित्याक सभ्य जातात तुमी. मनोहर पर्रीकाराचें नांव घेवं नाका म्हणून घेवं नाका कित्याक तेणें गोंयान कितें बरें केल्लें म्हणून म्हाका घेयन दिसता. आनी परत म्हाज्या वाटेक येवपाची गरज ना आनी म्हाज्या हेजेर कॉमेंट्सूय मारपाची गरज ना. म्हाका तुमचो व्ह्यूय नाका आनी तुमचे कॉमेंट्सूय नाका.